सांखळी हांगाच्या सरकारी महाविद्यालयांत राज्याचे मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांच्या हातांतल्यान राज्यस्तरीय नशामुक्त युवा फॉर विकसित भारत संकल्प अभियान सुरू करण्यात आले. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या देशभर सुरू झालेल्या अभियानाकडे जोडून घेत हे अभियान गोयांत राबयतले. अंमली पदार्थामुक्त आणि विकसित भारताच्या निर्मितीखातीर तरणाट्यांनी नशामुक्त समाजाची उभारणी करपाखातीर वावुरचे असे आवाहन मुखेलमंत्र्यांनी या वेळार केले. देशातले जवळपास म्हणजे एक कोटीच्या पेक्षा चड युवक गोंयचे लायव्ह एका जाग्याचेर बसून हो कार्यक्रम अटेंड करताले. म्हणजे देशांतल्यो जवळपास 135 पेक्षा जास्त सामाजिक संस्था ह्या कार्यक्रमात डायरेक्ट जोडले गेलेले असतात. म्हणजे आमच्याकडे म्हणटा की जर विकसित भारत जातलो आसत जाल्यार तो नशामुक्त युवक आसप गरजेचो आसा. ज्या पद्धतीत आज युवक हे वेगवेगळ्या कारणा खातीर म्हणजे नशेकडे वळपाक लागलेले आसा, त्या युवकांक आमी ह्या नशेपासून सायडीक कशें दवरतले हाचे सुंदर अशे पथनाट्य कार्यक्रम सुरू जावपाक तुमी पळयले. त्या पथनाट्यात एक्झॅक्टली एक्सप्लेन केले की एखादो तरणाटो द फर्स्ट ओनली वन्स जे आमी म्हणटा तशें एकदांच फक्त ताका ड्रग्स घेवपा खातीर इन्सिस्ट करता आनी ड्रग्स ताका कंप्लिटली गिळटा हे पथनाट्य आमी पळयले. आनी एका कितें चूक ही आयुश्यभराची ताका पश्चाताप करचो पडटा. एका घेतलेले ड्रग्स हे ताच्या फिजिकल आनी मेंटल हेल्थ हाजेर कशा परिणाम करता, ताच्या फॅमिलीचेर, ताच्या करियराचेर आनी पयल्या स्वप्नांचेर कसो परिणाम करता ह्या पथनाट्यांतल्यान आमी पळयले. आणि म्हणून तर आम्ही सगळ्यांच्या मदीं अवेअरनेस करपा खातीर आनी सगळ्यांना हे नशेपासून पयस रावपा खातीर म्हाका दिसता कार्यक्रम सुरू जावचे पयलीं शपथूय घेतल्या आनी पुराय ह्या सगळ्या युवकांनी म्हणजेच आपूण ड्रग्स ताका केन्नाच हात लावचो ना आनी दुसरो जर ड्रग्स घेता आसत जाल्यार ताका ड्रग्सा पासून आपूण पराभूत कसो करतलो हाच्या खातीर ही शपथ आशिल्ली. आमी पळयता जे पिराय जे 18 वर्सांपासून त्या 25 वर्सांच्या पिराये पर्यंत वेगवेगळ्या मेंटल प्रेशरा खातीर एकदा यूथ हे नशेच्या आहारी वता, यूथ हे ड्रग्साच्या आहारी वता. ड्रग्स मेळटा आसतना तो दिता आसतना जे फ्रेंड्स किंवा ड्रग डीलर्स हे फ्री ऑफ कॉस्ट एवेलेबल करून दिता, जेणे करून मागीर एकदा ताका ताची लत लागली काय तो आपुणूच तेच ड्रग्स बरोवपा खातीर चोरी आसतली, खून आसतले, लुटमार आसतली, ह्या सगळ्यो गजाली म्हणजे दीस इज नॉट आमी ताका म्हणटा की कोणेंय पळयता आसतना दिसतलें खंय खरें काय म्हणून. बट तुमी आग्वाद जेलींतून वचून पळयत आग्वाद जेलींतल्या जेन्ना यूथ भुरगे भितराक तेंच्या कडेन जेन्ना इंटरेक्शन करून पळयत हांव थंय वचून पळयलां, हांव तांकां मेळ्ळां, तांच्यो स्टोरी जाणून घेतल्या. प्रत्येकाची स्टोरी वेगळी आसा आनी ही स्टोरी जेन्ना तुमी जाणून घेता तेन्ना तुमकां कळटा की हय सीएम उलयताले ते बरोबर, पीएम उलयताले ते बरोबर. 22 आनी 23 वर्सांचो भुरगो म्हणजे आपल्याक खंय तरी 25,000 रुपया मेळटले म्हणून हे पार्सल व्हरून ताच्या कडेन दिता आनी तो ड्रग्साच्या हितून अडकता. किंवा एखादो फुकट म्हणजे मेळटा म्हणून ते ड्रग्स घेवपाक लागता आनी ताच्या उपरांत अडकता. अशे कितलेशेच भुरगे हांव गोंयकार भुरग्यांचेर उलयता, हे कोस्टल सायडीचे आसतले, बाकीचे आसतले, ह्या अशा पद्दतीच्या हातून ह्या भितर गेलेले आसा. आमी पळयता की ड्रग्स घेतल्या उपरांत वेगवेगळ्यो गजाली म्हणजे इन्क्लुडींग जे म्हणटा तशें मर्डर्स आनी रेप ह्या केसींनी अडकल्ले हे केसीचे भुरगे आसा. आमी आमचें उज्वल भविश्य जावपा खातीर आनी उज्वल भारताचो भविश्य जावपा खातीर म्हाका दिसता नशामुक्त युवा आसप गरजेचें आसा. आयज मान्य प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदींनी हांच्या ह्या भारत देशांतल्या तरणाट्यां खातीर जे क्लीन इंडिया आसतलें, स्टार्टअप इंडिया आसतलें, स्टँडअप इंडिया आसतलें, फिट इंडिया आसतलें, अश्यो वेगवेगळ्यो स्किमी आनी योजना
त्यांनी आपल्या कार्यकाळात सुरुवात केली.